नमस्कार. म्हजे घर ह्या योजनेचो शुभारंभ करपा खातीर आमी सगळे जाण हांगासर जमल्यात. आमच्या मदीं आसात जेंचे नुकतेच तुमी भाशण ऐकलें, आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर म्हणजे मित्र माविन गुदिन्हो. ह्या कार्यक्रमा खातीर हांगा हजर आशिल्ले आमचे सरपंच बाब कमला प्रसाद यादव, आमचे कलेक्टर साउथ एग्नाक्लिटस, आमचे डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, बाकीचे जिल्हा पंचायत अध्यक्ष आणि बाकीचे व्यासपीठाचेर आशिल्ले सगळे म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, समोर आशिल्ले हे फॉर्म घेवपा खातीर हांगासर आयिल्ल्या सगळ्या म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणांनो, हॉल कंप्लिटली भरून तितकेच लोक भायर आसा. हाज्या वयल्यान ह्या स्किमींक आनी लोकांची घरां रेग्युलरायज करपा खातीर येदो व्हडलो प्रतिसाद तुमी दिलो त्या बद्दल हांव सगळ्यात पयलीं तुमचे खूब खूब अभिनंदन करता. हांव पळयता की कालच्यान 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी आयज ही तिसरी म्हणजे 8 मतदारसंघात गेलो. हजारांनी लोक प्रत्येक कडेन फॉर्म घेवपा खातीर येतात. हेजोच अर्थ प्रत्येकाक आपलें घर हे कायदेशीर जाल्लें जाये. मनीस जन्माक येताना कांय घेवन येना आनी मनीस वयता आसतना कांयच घेवन वचना. तो फक्त पुराय आयुश्यान दादलो असो किंवा बायल आसूं, तो कितें म्हणटा, आपलें एकूच घर आसचें आनी तें घर तो बांदता, रीण काडून बांदता, वस्ती विकून बांदता. ओके, कितें आसलेलें नासलेलें गांवांतलें थंय हाडून हांगा तेणी घर बांदलां. घर बांदता आसतना जमीन जी घेतली किंवा बांदली, एक वेळ तेन्ना 30 वर्सां पयलीं, 40 वर्सां पयलीं वेगवेगळ्या सरकाराच्या जमनीचेर बांदली, भाटकाराच्या जमनीचेर बांदले, पोमुजातीच्या जमनीचेर बांदले, टोन कमी कर. आनी एकदाचें घर हे बांदलें कित्याक? आपूण हांगासल्यान गेलो जाल्यार हे घर म्हणजे फुडल्या पिळगेक उरचें, वयता आसतना घेवन उरचो ना, ताका तितकेंच समाधान आसचें म्हणून तेणी हें घर बांदलें. माविनान सारकें सांगलें की फाटलीं कितलींशींच सरकारां येयलीं आनी गेलीं, कोणीच कोणाचें घर हे कायदेशीर करूंक वचूंक ना. सगळ्या जाणांनी तेजो फायदो मात घेतलो. घर कायदे करपाचें डिसिजन म्हज्या सरकारान म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत सगळ्या पद्दतीची घरां ही कायदेशीर करपा खातीर घेतल्या. जर कोण तुमकां भेश्टयता आसत न्ही, आमी वगीच सांगता, थोडे आतां बेश्टे हें करपाक लागल्या, ते फटयतात, तशें कांय ना, ते कांय जावचें ना, तुमी फॉर्म भरूं नाकात. आमी कायदो केला, कायदो, आनी कायद्यान आमी घरां रजिस्टर्ड करतात, घरां जी आहा ती रेग्युलरायज करतात, बेश्टे करिना. जरी फाल्यां सकाळी कोणी कायद्यान आडोवपा खातीर जरी गेले आसत जाल्यार कोण आडोवंक शकना. आमकां चिंता आहा कोणाची? तुमची चिंता आसा म्हणून ही घरां आमी रेग्युलरायज करतात. करपाक जाय काय नाका? करूंक जाय जाल्यार म्हाज्या बरोबर एकदा भारत माता की वंदे मोदी जी आप आगे बढ़ो. डबल इंजिन सरकारान, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान ही स्कीम म्हजे घर इतक्याच खातीर हाडला, सामान्य गरीब मनशाचे, म्हणजे आमी खंयच्या एकाच जातीचे, एकाच धर्माची घरां रेग्युलरायज करूंक हाडूंक ना. हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक सगळ्यांची घरां, सरसकट जो गोंयकार आसा, 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जो गोंयांत रावता, जेच्या कडेन 15 वर्सांची रेजिडन्स सर्टिफिकेट आसा आनी माविनान सांगला त्या प्रमाणे कितें तरी एक प्रूफ आसा, कितें तरी एक जो प्रूफ आसा ताजो आधार घेवन ही बांदलेली घरां रेग्युलरायज करपाची ठरयल्या. आतां ही घरां कसली कसली आहा? हेका विरोध खूब जाणांनी केलो. कदाचित विधानसभेतलें भाशण तुमकां दाखयलां आसतलें. 5 मिनटाच्या वयर म्हाका उलोवंक दिवंक ना, झगडूंक आयले, तेच्यांनी पिनली, तेच्यांनी भायर उडयली, भायर येवन बोवाळ घातलो, गाळी सोवल्यो. कोणाक? म्हाका. कोणा खातीर? तुमच्या खातीर. म्हाका तुमचे जे भले करूंक वयतालो पळय न्ही, आनी कोणी कोणी गाळी सोवल्यो? काँग्रेसीन सोवल्यो. दुसरे कोणी सोवल्यो? गोवा फॉरवर्डान चोवल्यो. तिसरे कोणी चोवल्यो? आम आदमी पार्टी ते आहा तेंच्यांनी चोवल्यो. आनी चवथो तो एकटोच आहा तेणी बी, तो आरजी म्हणत आसता पळय न्ही, तो चड लोकांक कितें कितें करीत आसता. हांव हें खोटें सांगना. कितें जाता, हें आमकां जो पर्यंत कळना, म्हणजे माविनान सांगलां तें बरोबर, याद उरपाक जाय. हे ऐतिहासीक निर्णय आसा गोंयच्या इतिहासांतलो, हे परत जावचें ना. हांव परतूय तें सांगता, ह्यान फुडें जर चुकून कोण घरां सरकारी जागेत बांदीत रावले, कोमुदाती, आमी कोमुदातीकूय सांगता दिवं नाकात बांदूंक, गरज ना बांदूंक दिवपाची. अरे 30 वर्सां पयलीं तुमी बांदूंक दिला जाल्यार आतां सांगता तुमी मोडा म्हणून तेंची.
कोणी तरी 30 वर्सां पयलीं कितें तरी पयशे घेतले आसतले आनी कितें केलां आसतलें. हाज्या फुडें सरकारी जागेन म्हणा किंवा कोमुदात जागेन म्हणा घरां बांदूंक मेळची ना. ही शेवटची बांदल्या ती केक आमी रेग्युलरायज करतले आनी पूर्ण बंद करतले. आनी ताकाच लागून ही संदी फुडले 6 म्हयने आमकां फॉर्म भरपाक जाय. हांव पयलींच सांगता, फॉर्म आयज जितके लोक आयल्या त्या प्रत्येकाक ज्या पद्दतीचो, कोणाक गव्हर्मेंट लँड, कोणाक 1972, कोणाक आमचो 20 पॉयंट प्रोग्राम, कोणाक आनी कितें, सगळे फॉर्म दितले आमी. फुडल्या 6 म्हयन्यांक आमचे मावीन आनी ताचे पुराय ऑफिस, आमचे डेप्युटी कलेक्टर आनी तांचे ऑफिस तुमकां सगळ्या जाणांक हे फॉर्म दिवपाक, फॉर्म भरपाक तुमकां सगळ्या जाणांक मदत करतले. खंयसरूच कोणाक कसलेच सरकारी पयशे भरण्या पलीकडे एक सुद्धा पयसो कोणाकूच दिवपाची गरज ना. फक्त सरकारी तिजोरीन जे पयशे भरपाक जाय तेजी रिसिप्ट तुमकां मेळटली, तितकेच पयशे भरपाक जाय. आतां खूब जाण येतले आमी तुमचे फॉर्म भरता बिरता म्हणून सांगो, खूब जाण भोंवतले आतां आमी भरता म्हणून सांगपाक. कांय गरज ना. भारतीय जनता पार्टीचे आमचे कार्यकर्ते, सरपंच, पंच, आमचे कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार हे सगळे जाण तुमकां मदत करपा खातीर म्हणजे हांगासर आसात. फुडले 6 म्हयने ते आमी भरतले. आतां ही घरां कसली कसली घरां आमी पळयता की 1972 जो सर्वे जाल्लो त्या सर्वे प्लॅनाचेर लागला की घर म्हजें आहा म्हणून. ही घरां लिगलायज करपा खातीर, ही घरां रेग्युलर करपा खातीर आमी जो फॉर्म दितले ताका 2 फॉर्म मेळटले. एक फॉर्म जो पूर्णता भरून त्या फॉर्माक म्हणजे आमचो 1 and 14 लावपाचो आनी ताका प्लॅन लावपाचो, सर्वे प्लॅन लावपाचो, सायट प्लॅन लावपाचो आनी हाऊस टॅक्स रिसिप्ट, इतके 4च डॉक्युमेंट लावपाचे. तुमकां डायरेक्टली डेप्युटी कलेक्टर सनद तुमच्या घराची ही 1000 रुपया भरून सनद डायरेक्टली दितले. आतां पर्यंत आपले घर कायदेशीर आसा हे सांगपी डॉक्युमेंट पंचायतीचो हाऊस टॅक्स किंवा म्युनिसिपालिटीचो हाऊस टॅक्स सोडलो जाल्यार कोणा कडेन कितें आहा आनी कोणा कडेन कितें आसा? फक्त हाऊस टॅक्स रिसिप्ट. हाऊस टॅक्स रिसिप्ट आनी लायट बील, ते लायटीचे घराचे न्हू ते, तो लिगल डॉक्युमेंट जायना. त्या खातीर तुमकां पयलीं जमनीची तुमच्या सनद सर्टिफिकेट, जमीन तुमच्या ती सेटलमेंटात आसा. हांव परत एकदां सांगता, जमीन तुमची सेटलमेंटात आसा हाजी सर्टिफिकेट आमचो डेप्युटी कलेक्टर डायरेक्टली तुमकां फक्त 1000 रुपया भरून तुमकां डायरेक्टली दितलो. ही सर्टिफिकेट घेतल्या उपरांत तुम्ही ती सर्टिफिकेट घेवन दुसरो फॉर्म भरपाचो आनी तेका परत हाऊस टॅक्स रिसिप्ट, उदक बील लावपाचें आनी पंचायती कडेन व्हरून, आमचो कमला प्रसाद बसता, पंचायती कडेन डायरेक्टली दिवपाचें. पंचायतीक फक्त 1000 रुपया भरल्या उपरांत तुमकां डायरेक्टली लिगल घर हाजी डायरेक्ट सर्टिफिकेट पंचायत दितली. हे काम आमची पंचायत करतली. म्हणजे पयले फावटी 1972च्या पयलींचे घर हे लिगल घर जातले. हांगासर तुमकां खूब जाण रस्त्याक तेकोन घर आनी दुकान आसा, खूब पयलीं 1972तल्यान आसा. आतां रस्तो वायडन जाल्यार रस्तो तुमकां तेकोन पावला. थोडे जाण सांगता तुमचें घर मोडटा म्हणून. घर मोडूंक शकना कोणूच. 1972च्या पयलींचे घर आनी दुकान हे कोणूच मोडूंक शकना. सगळ्यांचे लिगल जातले. चुकून जर ताका एक्वायर करचे पडले जाल्यार ते पयशे जे आहा पळय न्ही ते ताका घर आहा ताका दिवचे पडटले. हांव परत सांगता, हे घर मोडपाक मेळचें ना, ताका पयशे दिवचे पडटले आनी मागीरूच ते घर जे आहा पळय न्हू हे काडचे पडटले. पण सरकार ह्या पयलींची खंयचीच घरां ही आमी काडचे ना, आमी मोडचे ना, हे तुमकां हांव आश्वासन दितां. आमी बरेचशे फावटी हाज्याच बरोबर म्हाज्या घरांत आमी आनीक 2-3 मॉडिफिकेशन्स केल्यात. कित्याक केल्या? प्रत्येकाच्या घरात झगडी जाता. जाता काय ना? कित्या खातीर जाता सांग? लायटी खातीर जाता. कित्या खातीर जाता? उदका खातीर सांगता. 2 भाव रावता, बरोबर आहा. एक भाव म्हणटा सद्दां उदकाचें बील हांवेंनूच भरपाचें काय म्हणटा. मागीर म्हणटा 6 म्हयने तूं भर आनी 6 म्हयने हांव भरता. एक भाव 6 म्हयने भरता, तो भरीत ना, ताच्या कडेन पयशे ना, उदक कट जाता. झगडी हेज्या खातीर जाता, उदका खातीर जाता, लायटी खातीर जाता, परत तुज्या टॉयलेटी खातीर सुद्दां जाता. ओके. सरकारान बायफर्केशन सर्टिफिकेट दिवपाची ठरयली. दोनूय भावांनी आमच्या पंचायतींनी आनी म्युनिसिपालिटीन फॉर्म मेळटलो. तुमकां जर आपलें घर 2 नंबर जाय, म्हणजे घराचो नंबर आसा 40A आनी 40B जाल्यार तुमी हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची.
दोन्ही भावांनी कन्सेंट बरोवन दिवपाचो डायरेक्टली 3 दिसाच्या भितर 7 दिसाच्या भितर तुमकां बायफर्केशन सर्टिफिकेट डायरेक्टली दोगांयकू मेळटली. आणि फक्त सर्टिफिकेट न्हू, ताज्या बरोबर तुमकां जो नंबर जाय इलेक्ट्रीक जर एका भावाक आतां लायट मेळ्ळी दुसऱ्याक नाका, ताका लायट दुसरी घेवपाक जाय जाल्यार ताका दुसरो नंबर घेवपाक डायरेक्टली तो एनओसी दितलो, सेक्रेटरी दितलो. ताका दुसऱ्याक उदीक घेवपाक जाय तो उदीक घेवपा खातीर नंबर दितलो. इवन दो टॉयलेट बांदपाचो जरी आसत जाल्यारूय तुमी आमकां फॉर्म भरून दियात, आमी तुमकां नवीन टॉयलेट जो आहा पळय न्ही हो टॉयलेटूय बी आमी बांदून दिता. ती बायफर्केशन नंबर जाका म्हणटात, म्हणजे 2 भावांक व्यवस्थित रित्या डिवायड करून दिवप, ताका 2 वेगळे नंबर दिवप, 2 वेगळे लायट कनेक्शन, उदक कनेक्शन हें आमच्या सरकारान केलां. बरेचशे फावटी आमचें घर मोडकळी घेता आनी घर मोडून आमकां रिपेर करपाचें आसता आनी रिपेर करूंक सुरू केले काय मागीर भाटकार येता. आतां आनीक म्हणटा तो कांयच करूं नाका म्हणटा तो, तुका करी जाल्यार. आनी एक तर घर मोडून अर्दें घातलेलें आसता आनी ताका घर पूर्ण रिपेर करूंक मेळना. भाटकार येता आनी घर आडयता. ओके, ना जाल्यार भाऊच भावाचें घर आडयता. खुबशे फावटी म्हाजोय हक्क आहा म्हणटा तेजेर, तोय बी आडयता. आमी सरळ सांगलां की घर रिपेर करच्या पयलीं ज्याच्या नांवार घर आहा, ज्याच्या नांवार लायटीचें बील आहा, तेणी पंचायती कडेन वचपाचें आनी हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट मारपाचें अलॉंग विथ द एस्टिमेट आनी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी दिवन. एक सर्टिफिकेट लागता इंजिनियराची, जे आमचे एम्पॅनल्ड इंजिनियर आहात पंचायतीन खबर आसता, त्या इंजिनियरा कडल्यान एक सर्टिफिकेट घेवन लागपाची. तेज्यांनी फक्त 3 दिसाच्या भितर तुमकां हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट मेळटली. कितल्या दिसांनी? 3 दिसांनी तुमकां हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट मेळटली. हें जालें काय तुमच्या कोणाचेच म्हणजे घराच्यो आनी कटकटी उरच्यो ना. हेका लागून आमी 1972च्या पयलींचें घर आनी बायफर्केशन सर्टिफिकेट ताज्या बरोबर हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट हे म्हज्या घराच्या अंतर्गत हे सगळें दिवपाचें थारायलां. आतां म्हत्वाचें जें आसा तें गव्हर्मेंट लँडाचेर आसलेलीं घरां. गव्हर्मेंट लँडाचेर कितल्या जाणांची घरां आदवेर करात? चडशी कोमुदाद लँडाचेर आहात. थोड्यांची कोमुदाद लँडाचेर आसलेल्याची आदवेर करात. सगळ्या कोमुदाद लँड बरोबर आहा काय ना दवरात. गव्हर्मेंट लँडाचेर जेंचें घर आहा ताका वेगळो फॉर्म मेळटलो. तेणी तो फॉर्म घेवपाचो, एक एफिडेविट दिवपाची आनी आपले बाकीचे 2014 पयलींची रेजिडंट सर्टिफिकेट ही सगळ्या जाणांक कंपल्सरी आसा. हांव परत एकदां सांगता, 2014 पयलींची रेजिडंट सर्टिफिकेट म्हणजे पयलीं जर चिखले पंचायतीन रावता आनी आतां बोगमाळो पंचायतीन रावता आसत जाल्यार पयलींचे डॉक्युमेंट चिखले पंचायतीचे लावपाचे, मागीरचे बोगमाळ पंचायतीचे लावपाचे. मामलेदार तुमकां 2014 पयलींची 15 वर्साची सर्टिफिकेट दितले. ताजोय फॉर्मेट काडला. लोकांक आमी त्रास करूंक ना. कशा पद्दतीन एप्लाय करपाचें आनी डॉक्युमेंट कितें लावपाचें ताजो एक फॉर्म आहा. त्या ती सगळ्यांनी पयलीं आपली रेजिडंट सर्टिफिकेट घेवन दवरची. गव्हर्मेंट लँडार जेणी घर बांदलां तेणी गव्हर्मेंट लँडा वयलो फॉर्म भरपाचो, तेणी एक एफिडेविट दिवपाचें, तेणी रेजिडंट सर्टिफिकेट लावपाची आनी आपल्या घराचें प्रूफ केन्ना आपूण घर बांदलां म्हणजे आपूण 2000 सालान बांदला काय 1980 बांदला, जो प्रूफ आसा मामिनान म्हटला तशें जो कागद आहा तो कागद लावपाचो. तेका आमी तेजें घर आनी घरा भोंवतिल्ली 2 मीटर जागो ओके हो तेका आमी डायरेक्टली क्लास 1 सनद म्हणजे तेज्या नांवार करून दितले. बट फुकट दिवचे ना. हांव परत एकदां सांगता, ताज्या खातीर मिनिमम रेट जो आसा सर्कल रेट तो पे करपाक जाय. आमी मॅक्झिमम जागा 400 स्क्वेअर मिटर दिवपाचें जरी ठरयलां, पण तुमी आतां वचोन डायरेक्ट वाडोव नाकात. जाल्यार आतां वयशात आनी आनीक वाडयशात 400 दिता म्हटलां सरकारान. तुमचें ओरिजिनल घर आहा ताज्या भोंवतिल्ली फक्त 2 मीटर जागा तुमकां मेळटली, ताज्या वयर मेळची ना. खातीर तो फॉर्म भरलो काय आमी एक्झॅक्टली एकदां व्हेरीफाय करतलो मामलेदार येवन आनी ताका सनद सर्टिफिकेट कायमची ताका जी दितले. तुजो जागो तुज्या नांवार जालो, तुवें बांदलेलें घर जें आसा तें रोकाच्या अंडर म्हणजे रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन ताज्या अंडर तुवें एप्लाय करपाचें आनी तें घर हे कायमचे परमनंटली रेग्युलरायज करून घेवपाचें आनी कायमचे म्हणजे प्रश्न जो हो मिटावो जातलो. तिसरो विशय हो कोमुदाद लँडांतलो. तुमकां सगळ्या जाणांक कोमुदाद लँडाचे जितके जाण आसा तितके जाणांनी कोमुदादचो जागो घेताना पयशे दिल्ले काय दिवंक नासले? दिल्ले कितल्यान ते आदवेर करात. तेन्ना दिल्ले,
थोड्या जाणांनी दिवंक ना. एनी हांव तेन्ना जर पयशे दिवंक ना, आतां पयलीं तांकां सांगात तुमचे पयशे सरकार ठरयता ते आमी दिवपाक तयार आसा काय ना? दितले मरे सगळे? हात वयर करा तर कळोनी दितले म्हणून. चलो भारत माता की. पयशे जे सरकार ठरयता हांव कित्याक सांगता, कोमुदादीकूय कळपाक जाय आमकां फुकट नाका. आमी म्हटलां कोमुदादीचो फॉर्म भरात, तो तेचे कडेन दियात. कन्सेंट फॉर्म आहा तोय भरून दियात. सरकार तुमकां सांगतले सर्कल रेटा प्रमाणे, फॉर एक्झाम्पल सर्कल रेट 400 रुपया आसत जाल्यार 400 रुपया पर स्क्वेअर मिटर प्लस 20% पेनल्टी म्हणजे 440 रुपया पर स्क्वेअर मिटर प्रमाणे मॅक्झिमम 300 स्क्वेअर मीटर. तुमच्याकडे 100 स्क्वेअर मीटर असत, 100 स्क्वेअर मीटरचे पैसे, 200 असत 200चे पैसे. बट ते पैसे हे आमी डायरेक्टली कोमुदादीच्या अकाउंटाचेर घालपाचे आसा. म्हणून आमी पैसे अलॉंग विथ द पेनल्टी हे डायरेक्टली कोमुदादीक दितले. तुम्ही वचून कोमुदादीक रिक्वेस्ट करात. हांवूय तांकां रिक्वेस्ट करता तुमच्या वतींतल्यान, आतां आनीक विरोध करूं नाकात. टांगती तलवार आमच्या तकलेर दवरूं नाकात. परत परत घरां मोडटली म्हणून सांगू नाकात. आमी एकदांच कितें ते पयशे हे तुमकां दिवपाक तयार आहा. आनी आमी कायद्यान तांच्यांनी जर कन्सेंट दिलो ना जाल्यारूय बी कितें करपाचें पळय न्ही ते सरकार करतले. तुमची घरां रेग्युलरायज करतले हे नक्की हांव तुमकां सांगता. बट आमी कोमुदादीचो कन्सेंट मागपाचो फॉर्म आसतलो किंवा कोमुदादीचो फॉर्म हो भरून आमी दिवचो पडटलो. तो भरून दिल्या उपरांत आमकां रितसर जे पयशे भरपाक जाय ते पयशेय भरून परमनंटली घर आमी आमच्या नांवार करून घेवपाक शकतले. जागो आमच्या नांवार जातलो. आनी एकदां जागो नांवार जालो काय तेजेर आसलेले घर आसा तशें आमकां ते रेग्युलरायज करून अंडर द रेग्युलरायज ऑफ अनऑथरायज्ड कंस्ट्रक्शन. बरेच जाण म्हणटले आपले आतां आहा तें घर मोडकें आहा, मागीर कितें? एकदां जागो जेन्ना तुमच्या नांवार जाता तो घर बांदपाक म्हाका गिरीश जातलो थंयसर हावजींग लोन जे दिवपाक जाय ते तुमकां हावजींग लोनूय तुमकां मेळटले. पूण ज्या जाग्यार नोकरेक आहा म्हणजे तुमी फाल्यां सकाळी प्लॅन काडलो आनी जर दिले आमी तोय बी प्रोसेस आनीक रितसर इजी करपाचें आहा. त्याच जाग्यार आपल्याक मोडून नवीन घर बांदपाचें आहा. बँक डायरेक्ट लोनूय दितली ते नवीन घर बांदपा खातीर. म्हणजे हे जमनीचे पेपर जे आमी तुमकां दिता हे रितसर करून पेपर दिवपाचे आसा. हे कोमुदादीच्या जागेंतली घरां रेग्युलरायज करून दिवपा खातीर सरकारान घेतलेलो व्हडलो डिसिजन आसा. 28 फेब्रुवारी 2000 पयलीं ज्यांच्यांनी घरां बांदल्या किंवा ज्यांच्या कडेन जागो अलॉट जाल्लो, बारीकशें घर बांदलेले, जो कितें कागद आसतलो तो कागद माविनान जशें म्हटलां की तो कागद आमी कन्सिडर करून तांकां त्या फ्रेमीत बसोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. तिसरें 20 पॉयंट प्रोग्रामाची कोणाची घरां आसा? 20 पॉयंट प्रोग्राम कोण ना? 20 पॉयंट प्रोग्राम कोण ना? गोवा रिहॅबिलिटेशनचे कोण ना हांगासर? गोवा रिहॅब सोसायटी ते कोण ना? म्हणजे मॅक्झिमम जे हांगासर आसात हे आमच्या कोमुदादींतल्या घरांतले विशय आसा. त्याती एक गजाल सांगता हांव, आतां तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट, तुमचो सगळ्यांचो तेंको जर आतां मेळ्ळो जाल्यार म्हाका नक्की खात्री आसा की कोमुदादींतली घरां ही आमकां फुडल्या 6 म्हयन्या भितर तुमकां आमकां सगळ्या जाणांक सर्टिफिकेट दिवपाक शक्य जातलें. परत हांवें येवन तुमच्या घराचे पेपर तुमकां दिल्ले जाय काय नाका? जाय काय नाका? जाय जाल्यार म्हाज्या बरोबर भारत माता की. ते फुडल्या 6 म्हयन्या भितर खंयसरूच फाल्यांच्यान फॉर्म घेतले म्हणटोनी रोखडेच मामलेदार ऑफिसान धांवनाकात. भाविनाक हांवें सांगलां प्रत्येकाच्या पंचायतीन आमी वेगळो कॅम्प लायतले. आमचे डेप्युटी कलेक्टर जे नोटरी करपाक जाय आसतलो त्या खातीर मामलेदार तरी येतलो, नोटरी येतलो, ताका रेजिडंट सर्टिफिकेट जाय आसा फॉर्म भरपाक. आमचे सगळे कार्यकर्ते तुमचो फॉर्म भरून डॉक्युमेंट कितें लावपाक जाय सगळे तुमच्या प्रत्येकाच्या पंचायतीन न्हू प्रत्येकाच्या वार्डात येवन आमी ती सेवा दिवपाची आमची तयारी आहा. फक्त ताळयो मारून जावच्यो ना, याद दवरचें पडटलें ते. जाल्यार ताळयो मारून सोंपव, ताळयो मारून यादूय तितकेच दवरात. कारण इतकी सेवा आनी कोण करिना. आमी 5 वर्सां तुमची सेवा करीत आसता. तुमी एकदां केली जाल्यार सुद्दां आमकां पावतली. करतले काय ना? हा केन्ना ती? हा ओके. ते याद दवरप हे गरजेचें आसा. सरकारान जो निर्णय घेतला आमी सदोदीत आमचें सरकार हे अंत्योदय तत्वाचेर चलता म्हणटा. अंत्योदय तत्व म्हणजे कितें? समाजातलो शेवटचो मनीस ज्याच्या पर्यंत कोणूच पावना. म्हणून आमच्या सगळ्या सरपंच पंचांक सांगता वार्डात एक सुद्धा घर जे इल्लीगल घर म्हणून उरचें न्ही.
कोण एखादी जाणटेली आसा अपंग आसा ताजे सुद्धा घर आमकां कायदेशीर करून दिवपाक जाय म्हणून आमी तेच्या कडेन वचून ताजो फॉर्म भरून ताका डॉक्युमेंट लावन ते घर कायदेशीर करून दिवपा खातीर आमी सदोदीत प्रयत्न करतले. डबल इंजीन सरकारान वेगवेगळी कामां केल्या बट हो निर्णय हांवें मुद्दामून सांगलें म्हजें घर हो निर्णय म्हज्या काळजाक तेंकून आसा. हांवें पळयलां लोकांक घरा खातीर कितले त्रास जाता ते. लोकांचे जेन्ना हायकोर्ट जेन्ना घर मोडटा तेन्ना लोक गाळी म्हाका सांगता आमी कोणाचें घर मोडिना, आमकां घर मोडपाची इच्छा ना. केसी सरकार घालिना, केसी शेजारी एकामेकाचेर घालतात. केसी कोण तरी हेवटेनचो तेवटेन खंयचो आनी कोण ऑफिसर उठून घालता. म्हणजे गव्हर्मेंट न्हू कोण कोमुदादीचो वेगवेगळे जाण घालतात. पण तेजें घर मोडचें न्ही म्हणून सरकारान हो कायदो हाडला. तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव कोमुदादीकूय बी रिक्वेस्ट करता की पयले फावटी लोकांक खातीर तुमी सहकार्य करात. हांव तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन कोमुदाद जे सांगतात अरे ही घरां जेन्ना बांदता आसतना ती एक तर तुम्ही त्यांना बांदूंक दिवंक जायना आसली, तेन्ना तुम्ही हाडूंक जाय आसली. तेन्नाच्या सरकारान लोकांनी आपली सगळी पुंजी म्हणजे आपले कितें रीण काडला सगळें काडला आनी एकदाचें घर बांदलां. ते घर बांदतना जर आडयल्लें तुमी जाल्यार ते बांदचे नासले, खंय तरी भाड्याच्या हितून रावतले आसले. पण तेच्यांनी बांदलां, तेंचे कडेन चूक जाली. हांव म्हणटा 30 वर्सां पयलीं 20 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी घर बांदलां. आज ते घर मोडून जावचें ना आनी तें घर आज रेग्युलरायज करपा खातीर तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव कोमुदादी कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमकां सगळ्या जाणांक कन्सेंट तेंच्यांनी जाता तितके बेगीन दिवचो जेणे करून तुमची सगळ्यांची घरां ही कायदेशीर घरां करपाचो सरकाराचो प्रयत्न म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आसा. ती योजना यशस्वी करपा खातीर आमी सगळे जाण मेळोन ती यशस्वी करुया हांव इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे माननीय मुखेलमंत्री आयज वयर